फेरीबोटीचे जावं उदकाचे लायटीचे आनी ट्रान्सपोर्टेशनाचे बेजीक पळय आमकां पळय हे आमकां तुमी फ्री दिवपाक जाय आसले गोवर्मेंट हे पयशे तुमी मोडटात सगळे हे इव्हेंट मॅनेजमेंट करून इव्हेंटांक मोडटात एडवर्टायज करतात तो थोडो पयसो काडात आनी ह्यो गोंयकारांक ह्यो 15 लाख गोंयकारांक दवरात मरे सर ह्यो गोवर्मेंट आमचें कांय आयकोना खंयचोय जावं तो गोवर्मेंट आमचें कांय आयकोना हे प्रायम जागे आहा तांकां जाय लोकेशन ही आयलंडा ही काबार जाल्ली ताका लागून लोक बिर्ला कडेन आहा ज्यो येले प्रोजेक्ट हाडटात आनी रोखडे धाडटात पाशे आयलंड काबार केलें हे पळय सांतेश तेवा आमच्या आमी कॉलनू हे उरलेल्या कडेन आहा तें दिवाडीचे सगळे बाउंड्री पळोवंक गेल्यार पळय सगळे बायल्या लोकांनी घेतलेल्या कडेन म्हाऱ्यान हो जो फेरीचेर प्रायस हायक आसा तेजेर तुमकां कितें सांगपाचें हरीश बाब हांव येवक सांतेश तेवा राव आनी येवक आयलंड ते आनी फेरीचो इश्यू हायक केला म्हणटा पळय तो हांव येवक ह्या गोवर्मेंटा कडेन येवकूच म्हजें क्वेश्चन विचारता आमी गोंयकार 15 लाख येवक लोक आहा आनी जे 15 लाखांक आमकां ही सुविधाय करून दिवपाची जावं फेरीबोट फेरीबोटीचेर जावं उदकाचे लायटीचे आनी ट्रान्सपोर्टेशनाचे बेजीक पळय आमकां पळय हे आमकां तुमी फ्री दिवपाक जाय आसले गोवर्मेंटान कित्याक आमचो पळय रेवेन्यू येता तो आमचो आनी टॅक्स पेयरांचो पयसो येता पळय तो 15 लाखांक तुमकां आमकां तो हे करूंक जायना सांबाळपाक जायना ह्यो इनिशिएटीव वेल्ल्यान दिवन हे पयशे तुमी मोडटात सगळे हे इव्हेंट मॅनेजमेंट करून इव्हेंटांक मोडटात एडवर्टायज करतात तो थोडो पयसो काडात आनी ह्यो गोंयकारांक ह्यो 15 लाख गोंयकारांक दवरात मरे सर हे हायक करपाक हे रस्त्यांचेर हाडपाक तुमी कितें दाखोवपाक करतात हो म्हजो क्वेश्चन आनी पूण दुसरे सायडी पळोवत जाल्यार दिवारच्या लोकांक तिंका ह्या खंयचेच आयलंड लोकांक चड करून ब्रिजाचो तिंका हे ना तिंका ब्रिज नाका म्हणटा ते कित्याक तेंचो ब्रिज येयला तेंचे एक्सप्लॉयट जातले लँड आनी सगळे कल्चर बा आतां एक मोदें पडला ब्रिज येयल्यारूय प्रोब्लम नार आसल्यार फेरी बांदोल्ल्या प्रोब्लम आतां कशें म्हण फुडें सरपाचें हेजेर पळय लोक आतां कित्याक भिता ब्रिज नाका म्हणटा कित्याक लागोन तूं जाणाय ह्यो गोवर्मेंट आमचें कांय आयकोना खंयचोय जावं तो गोवर्मेंट आमचें कांय आयकोना हाडटा हे प्रायम जागे आहा तांकां जाय लोकेशन ही आयलंडा काबार जाल्ली ताका लागून लोक बिर्ला कडेन आहा ज्यो येले प्रोजेक्ट हाडटात आनी रोखडे धाडटात पाशे आयलंड काबार केलें हे पळय सांतेश तेवा आमच्या आमी कॉलनू हे उरलेल्या कडेन आहा तें दिवाडीचे सगळे बाउंड्री पळोवंक गेल्यार पळय सगळे बायल्या लोकांनी घेतलेल्या कडेन ताका लागून हे आयलंडाचे आपणाक ही कनेक्टिविटी जावपाक भितात उरलेल्या पळय तांकांय डिसलॉज करतले म्हणून विश्वास ना म्हणटा विश्वास ना गोवर्मेंटाचे एक बरो विश्वास एक सर्टन पॉलिसी सेट केल्यार प्रोटेक्टिंग ऑफ द लँड मे बी ते मानपाचे एक्झॅक्टली तो आतां उगडास येता हे एमेंडमेंट तेणी कुंबली दादीचेर पळय करतात ते एमेंडमेंट करून पयले करूंक नाशिल्ले कुंबली दादीचेर आनी म्हजे हितून ना पंचायती आहा पळय त्यो कुंबली दादी दवरल्या एमेंडमेंट करून आमी गोंया बरे उरता आसले हय ओके थँक्यू सो मच थँक्यू